Novengitrodsun ngayat Parmeswarak vakanat Shekan chekri tumi voir Devak sot gitangayat. आयज आमी मागणें करुया क्रिस्टीन लोबो हिच्या ओतम्या पासत तेच परी लेस्ली मॅस्करेनस हाच्या ओतम्या पासत तेच परी जोई गोम्स हाच्या बरे भलायके खातीर ताचो जल्म जाल्लो ह्या दिसा गेल्या वर्सा बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दूख दुर्तेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांक काकूट कोर, सोम्यांक काकूट कोर. तूं पातक्यांक आपूंक आयलाय, आपूंक आयलाय. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूट कोर, सोम्या काकूट कोर. सोडपोतबेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोणवाळे बापा, तुज्या पुतान आमचे पासत खुर्सार वळवळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मानाच्या जुलमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी व्हडा मोगाची येवजण उपकारी काळजान मानून घेवन मोहिमेवून पुनर्जिवनपणाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. धर्मसभेन गामालियल नांवाचो एक फारिसेव आसलो. तो एक नांव वस्तो धर्मशास्त्री म्हूण आख्खी पोरसां ताका लेखताली. फुडें सरून त्या मनशांक थोडो वेळ भायर काडात म्हूण ताणें मागलें आनी सभेक म्हळें, इस्रायेलांनो, ह्या मनशा विशीं तुमी कितें करूंक सोदतात ताची चोत्राय धरात. ह्या आदीं त्युदास नांवाचो कोण एकलो उपजलो आपूण एक मोठो मनीस म्हूण सांगूंक लागलो आनी सुमार 400 मनीस ताचे फाटल्यान गेले. पूण ताका जिवेशी मारलो आनी ताचे फाटलावदार शिंपडले आनी नाच जाले. उपरांत लोकगंतीच्या सुमयार जुदास गालिलेकार उप्रासलो आनी आपणा फाटल्यान जायत्या लोकांक ओडलो. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे शीस जोडीमोडी शिंपडले. तो तुमकां सांगूंक सोदता तें हें, तांचे सोडशिले पयस सरात आनी तांकां सोडात. कित्याक ही येवजण वो हें काम मनशाचें जाल्यार तें आपशींच नाटक जातलें, पूण तें देवाचें जाल्यार तुमच्यान तें नाटक करूंक जावचें ना. त्या भायर तुमी देवाचे राड झुजूंक पावशात. ताचें तांणी मानून घेतलें. तांणी धर्मदूतांक आपोवन धाडले, तांकां मार घालो. जेजूच्या नांवान आनीक उलयना जावन तांकां शिडकायले आनी सोडले. जेजूच्या नांवा पासत बेमान सोसूंक आपणाक भाग मेळ्ळें म्हूण खुशाल जावन
ते महाधर्म सभेंतले भायर सरले. ते दिसपट्टी देवाच्या मंदिरांत आनी घरांनी शिकोवन दीत आनी जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटीत रावले. देवाचें उतर हें, जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. आनी एक फावट, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो तारोक, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कांपना. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण, सर्वेस्पराची गोडसाण चाकूंक भोगूंक, ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावूंक. जबाब, सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, सर्वेस्पराच्या घरांत करूंक म्हजें ठिकाण. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. जुवांवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू गालिलियाच्या व टायबिरियासाच्या दर्या पलतडी गेलो आनी लोकांची उरपंस ताचे फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणां तांणी देखलेल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगाती थंय बसलो. जुदेवांच्या पासकांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उगडून लोकांची व्हड उरपंस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हळें, ह्या लोकांक खावंक दिवंक खंयचें म्हूण उंडे घेवचे. ताची परिक्षा करूंक ताणें हें म्हळें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणो आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनारांचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या शिसां मदल्या एकल्यान आंद्रे, सिमोन पेद्रूच्या भावान ताका म्हळें, हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. जेजून म्हळें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायतें तोंड आसलें म्हूण तोच लोक बसलो. दादलेच सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उणें घेतले आनी देवाक दिन वासून बसलेल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्योय वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. ती एक धादोशी जातूच. ताणें आपल्या शिसांक म्हळें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच भाड जावं नये. देखून ताचें कान जातूच जोवाच्या 5 उंड्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी अश्यो 12 पांटल्यो भरल्यो. ही ताणें केल्ली खुनां लोकांक देखली तेन्ना ताणें म्हळें, संवसारान येवचो आसा तो प्रवादी दुबाबा वेरेंत वचतो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरूंक आनी रासा करूंक सोदतालीं म्हूण जेजू जाणो आसलो. देखून तो कोड सोडून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाल भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान आमी पळयता गामालियल महाधर्म सभेक सांगता, ही येवजण म्हणजे आमच्या धर्मदुतांची येवजण मनशाची जाल्यार ती नाटक जातली, पूण ही येवजण देवाची जाल्यार नाटक करूंक तुमच्यान जावची ना. खरें म्हळ्यार आमी देवाची येवजण, देवाचें उतर सदांच पाळूंक जाय.
आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेसू 5 उंडे आनी 2 मासल्यो 5 वर्सां लोकांक मांडून तांकां दादोशी कोत्ता. जेसू आमकां आपल्या देण्यांनी सदांच दादोशी कोत्ता, देखून आमी ताका सदांच आर्गां दिवंक फावो. हें आमी करया आयज आनी हर एक दिसा. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उंडो पेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो जिविताचो उंडो. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय, सासणांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडाय ना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सतकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेचे किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबेच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बरी. सासणाच्या जिविताक सोलमोलली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केलीं आनी बावडट्यांक उगडलीं दारां सर्गींचीं. आमा पाक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगल्यांक नवें जिवीत उपसता. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नातार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोड दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. उंचर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartaco good porgotuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तर आयलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागिवोन जुजे तिच्या पोती सांगता, बागिवोन धरून दोता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालदेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवां शाणोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक रास वडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडताचेर दिसका आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोरे आमकां शांती दी.
आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजे कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेताव. ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका विंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचें उदकावू पियोंक येवचें ताणेल्यारू. जिविताचो उंडो आबू खावंक येवचें भुकेल्यारू. आमचो आत्मो ताणेला तुका पियोंक आशेता. आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता. सटपुतविदारा आनी काकुतकारा देवा, तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयेनायक. ही पिड्या पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतां. हे प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली. तो दोयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरना वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं. तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सटपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. वाकण्णी देवा बापाक, वाकण्णी ताच्या पुत्राक, वाकण्णी पवित्र आत्म्यांक. रचनाराक मोई मार्गा आपणायली ताची भुरगीं. वाकण्णी ताका सदां.
मोगळ भाव भयणीनो, देवान आमचेर भरपूर बेसांव घालूं आनी आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं. आमेन.